Praise the Lord. Băghen cursaचे कृपेन निवारम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. सर्गाच्या राणी उल्हास पहा हालेलुया इतिहास तू फौज आली हालेलुया आपने चांगल्या बरी जीवन जला हालेलुया आम्हा प्रसिद्ध बलगी माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव अंकवारी मरिये हालेलुया इतिहास तुम्ही करस जिवंत झाला हालेलुया प्रार्थना हे देवा तुझ्या पुत्रा आमच्या सुम्या सुम्या ख्रिस्ताच्या ख्रिस्ताच्या जीवनपणावर संसार संत शांत वेदाय केली त्याच्या करी मरिये पा तसण्याची दुनिया संतोष संकाला बसो कर आम्ही मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या महिपात महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या आणि सदा सर्वता आमेन. देवा केल्या पडव्या ससना सविशोधी तंका आमेन. सत्मंतान देवा सर्व बापा आणि जेजू ख्रिस्ता आमच्या सुम्या अंकार तका प्रसाद सुटलो तो मेलो आणि तका केलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांचो जीवन जालो सरगार सोडलो तर पडलेला बापाच्या उजव्याक बसला आणि मेल्यांची मुसबी करून घेतलो सत्मंता कॅथोलिक पवित्र सभेक पुढीचे जीवित आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची भटकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरी कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू नमान मरी कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सदा सर्वता आमेन. ते तरी बळ आमचे दोळे आम्ही दांक्या आमच्या काळजाचेर आम्ही हात दवरया तो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमच्या मदेगात आसा जशें सिमोन पेद्रूक तो दिश्टीक पडटा हरशीसांक तो दिश्टीक पडटा आज आमकांय आमच्या हर एका जिविताच्या घडितांत तो आमचो संगी असता तो जेजू म्हणून आम्ही वळखून घेजय म्हण तो आशेता ताणे सिमोन पेद्रूक विचारलें तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून सिमोन पेद्रून ताका वय सम्या हांव तुजो मोग करता आज तो म्हाका आनी तुका आमच्या नांवांनी उलो करता
मुझा दुवे तू मुझो मोग करतायगी, मुझ्या पुता तू मुझो मोग करतायगी. आणि आम्ही बेदरून जाप दिली तशेंच आम्ही जाप दिता, वै स्वामी हांव तुजो मोग करता. आज जेजू आमकां कित्याक तू मुजो मोग करतायगी म्हूण विचारता, ह्या सवाला विशान आम्ही नियाळ करया. तवळ आम्ही पदकान पडता, सवयेच्या पदकांत आम्ही पडता. ह्या घडये आम्ही ह्या सवालाचो उदास काडया. हेरांची आम्ही निंदा करता, त्या घडये आम्ही ह्या सवालाचो उदास काडया. आमच्या कामाक आम्ही वेत आसतना थंय आमकां कश्ट मेळटात, त्या घडये आम्ही ह्या सवालाचो उदास काडया. आमचे काम थंयसर उरला, कोणें आमचेर इल्जाम घाला, कोणीय आमकां कुमक करून मुखार येतना, तवळ आम्ही ह्या सवालाचो उदास काडया. जेजूक आम्ही जाप दिता, वै स्वाम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण. पूण कितले खरेपणी तें आसा तें आमकांच कळीत आसा. त्या जेजूक जाप दिता आसतना आम्ही ह्या उतराचो नियाळ करून आम्ही जाप दिवया. वै जेजू हांव तुजो मोग करता. तवळ जेजू सिमोन पेद्रू सांगलींच उतरां आमकांय सांगता, सर येई मुझ्या बकऱ्यांक. आज जेजूचें उतर आमच्या होंटांनी परगटता आसतना त्याच होंटांत आमचे येवचे हर एक मेळ्ळेपणाक आम्ही सत्राय घेवया. ह्या होंटांनी आम्ही ताची स्तुती करता आसतना त्याच होंटांत करचें पाताक आम्ही नियाळ करया. पाताक सांडून एक बरी जिणी जियोंक जेजू कडेन आम्ही कृपा मागया. साम 30. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता, कित्याक तुवें म्हाका वयर काडलोय. आज हर एका कश्टांत हांव सर्वेस्परान आमकां वयर काडलो, हर एका संदर्भांनी सर्वेस्परान म्हाका वयर काडलो, ताका जावं स्तुती. मी सांगया, सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता, कित्याक तुवें म्हाका वयर काडलोय. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता, कित्याक म्हज्या दुस्मानांत तुवें म्हाका पाडाव केलोय. सर्वेस्परा कित्याक हांव तुजी स्तुती करता, तुवें म्हाका बरो केलोय. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता, कित्याक तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय, नव्या जिवान भरलोय. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता, कित्याक तुंच म्हजो स्वामी आनी तुंच म्हजो धनी म्हूण हांव वळखून घेता. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता, कित्याक हांवूय तुजो मोग करता. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक हांव संकटांत आसा. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक हांव संकटांत आसा. खंतीन म्हजे दोळे विरोन गेल्यात. आज जेजू कडेन आमी मागया. ह्या मॉर्निंग म्हणना म्हणलें आमकां हे प्लॅटफॉर्म जेजून उक्तें केलां. ह्या द्वारी आमकां कितें जाय, कोणा पासून मागोवंक जाय तें सगळी आमकां हांगासर आमच्यो विनवण्यो घालवेत. जेजूक आमी स्तुती करया. इतलें व्हडलें आमकां प्लॅटफॉर्म ताणें दिलां. आमच्या घरांनी जंयसर आमी आसा थंय जावन आमकां ताची स्तुती करूं, ताचे कडेन सांगूंक आमचे कश्ट दूख. घडीभर आमचे मायक आमी अनम्यूट करया. त्या आमच्या रसनाराक, त्या आमच्या पसनाराक, आमच्या सोडवंतराक आमच्या उतरांनी स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया.
Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, Thank you, Lord. hallelujah, Yes, to take hallelujah, hallelujah, Lord. hallelujah, Yes, hallelujah, hallelujah, Lord. hallelujah. Just on this, we got to Hallelujah, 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 Jesus. आम्ही या मॉर्निंग मधनं तुझं संगता तुझी स्तुती करून सांगता म्हणलं जसं ह्या मॉर्निंग मधनं तुझं पाद असते हरी एक आम्ही तुझं मोग करता जेजू तुम्ही आमकां विसरले जेजू तुम्ही म्हजो मोग करता वय सम्या आम्ही तुझं मोग करता हांव तुझं मोग करता जेजू हांव तुझं मोग करता जेजू म्हज्या कश्टांती हांव तुझो मोग करता म्हज्या पिडेंती हांव तुझो मोग करता म्हज्या सुखांती हांव तुझो मोग करता हर एक तुवें दिल्लें जावन आसा जेजू हर एक संगत म्हज्या जिवितांत एक्सपिरियन्स जावन आसा जेजू हेर कोणाय की हा म्हज्या जिवितांत अधिकार ना जेजू तुवें दिल्लें म्हज्या जिविताचें देणें जेजू आज आज सांगता तुझ स्तुती करता हालेलुया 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 तुकांच करता स्वर्गान Hallelujah, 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 hallelujah. कोई बहुत का जेजू हुजाना जुगान Hallelujah, जेजू तेरे hallelujah, तेरे का hallelujah, जेजू hallelujah, सिद्धांत hallelujah, के नाम hallelujah. जेजू हर सिद्धांत के नाम जेजू पदवीत का जेजू पदवीत Ka का Jesu, जेजू महिमा तुझी सर्वान ने Jesu, होगला वंदिता पड़ा का जेजू Jesu, वर्णिता सर्वान का ने Jesu, होगला पड़ा होसाना जेजू का Jesu, हालेलुया hallelujah, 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 हालेलुया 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 hallelujah, hallelujah. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, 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 हालेलुया hallelujah, hallelujah. हालेलुया हालेलुया Jesus, हालेलुया Jesus, हालेलुया Jesus, हालेलुया Jesus, Jesus. Jesus Jesus Jesus, Jesus Jesus, Jesus Jesus, Jesus Jesus, Jesus Jesus, Jesus Jesus, Jesus. Jesus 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 God, Jesus, Lord, God, Jesus, Lord, पहिल्या God, Jesus. करणार आम्ही ह्या मागया प्रत्येक रितींचे सुचे आशीर्वाद आमच्या कुटुंबाने देऊन येऊन दे आमच्या कुटुंबात असलेल्या हर एक प्रॉब्लेम्सांत जिजूचो आशीर्वाद देऊन येऊन दे गहू बैलामध्ये आसच्या मनस्तापान जिजूचो आशीर्वाद देऊन येऊन दे भुरग्यां भावा भयण्यामध्ये आसच्या मनस्तापान जिजूचो आशीर्वाद देऊन येऊन दे समार्याकडे आसच्या रागांत जेजूचो आशीर्वाद देऊन येऊन दे आमाकडे आसच्या दोषींनी जेजूचो आशीर्वाद देऊन येऊन दे आमच्या जिवितांत आसच्या कष्टांनी जेजूचो आशीर्वाद देऊन येऊन दे सगळी गरजू सांगता घाल हे उतर आम्ही 5 पावटी रिपीट करूया डिट्रोनॉमी Deuteronomy 28:12 28:12. सर्वेश्वर भरपूर ईश्वर भरपूर दिव्यांनी भरलेल्या आपल्या आपल्या आकाशाचे आकाशाचे घर घर उक्ते उक्ते करतलो. तुझे तुझे पावत्या पावत्या काळार काळार पावस पाऊस दितलो. दितलो आणि तुवें आणि हाती तुवें हाती घेतलेल्या घेतलेल्या सोर सर कामाचेर कामाचेर आपलो आपलो आशीर्वाद आशीर्वाद घालतलो घालतलो. जायत्या जायत्या राष्ट्रांक राष्ट्रांक ऋण ऋण दितलो दितलोय. पूण तू पूण तू कोणाय कोणाकडचे ऋण घेवंक नाही सोडले. डिट्रोनॉमी Deuteronomy 28:12 28:12. सर्वेश्वर सर्वेस्वर भरपूर दिव्यांनी दिव्यांनी भरलेले भरलेले आपल्या आपल्या आकाशाचे आकाशाचे घर घर उक्ते दितलो करतलो. तुझे बहीण तुझे पावत्या बहीण काळार पावत्या काळार पावस दितलो. आणि आणि तुवें तुवें हाती हाती घेतलेल्या घेतलेल्या सोर सर कामाचेर कामाचेर आपलो आपलो आशीर्वाद आशीर्वाद घालतलो. घालतलो जायत्या जायत्या राष्ट्रांक ऋण राष्ट्रांक ऋण दितलो दितलोय. पूण तू पूण कोणाय तू कोणाकडचे ऋण घेवंक घेवंक नाही सोडाय. डिट्रोनॉमी Deuteronomy 28:12 28:12. सर्वेश्वर सर्वेस्वर भरपूर भरपूर दिव्यांनी दिव्यांनी भरलेले भरलेले आपल्या आपल्या आकाशाचे घर आकाशाचे उक्ते घर करतलो. तुझे बहीण तुवें पावत्या पावत्या काळार काळार पावस पावस दितलो दितलो. आणि आणि तुवें तुवें हाती हाती घेतलेल्या घेतलेल्या सोर सर कामाचेर कामाचेर आपलो आपलो आशीर्वाद आशीर्वाद घालतलो घालतलो. जायत्या जायत्या राष्ट्रांक राष्ट्रांक ऋण तो ऋण दितलो दितलो. पूण तू पूण तू कोणाकडचे कोणाकडचे ऋण ऋण घेवंक घेवंक नाही सोडाय. डिट्रोनॉमी 28 Deuteronomy 12 28:12. सर्वेश्वर सर्वेस्वर भरपूर भरपूर दिव्यांनी दिव्यांनी भरलेले आपल्या आपल्या आकाशाचे आकाशाचे घर घर उक्ते उक्ते करतलो. करतलो तुझे तुझे बहीण बहीण पावत्या पावत्या काळार काळार पावस पावस दितलो. दितलो तुवें आणि हाती तुवें घेतलेले हाती सर घेतलेल्या सर कामाचेर कामाचेर आपलो आपलो आशीर्वाद आशीर्वाद घालतलो. घालतलो जायत्या जायत्या राष्ट्रांक राष्ट्रांक तो ऋण ऋण दितलो दितलो. पूण तू पूण तू कोणाकडचे कोणाकडचे ऋण ऋण घेवंक घेवंक नाही सोडाय. डिट्रोनॉमी दोन 28:12 12. सर्वेश्वर भरपूर सर्वेस्वर भरपूर दिव्यांनी दिव्यांनी भरलेले आपल्या आपल्या आकाशाचे आकाशाचे घर घर उक्ते करतलो करतलो. तुझे तुझे बहीण बहीण पावत्या पावत्या काळार काळार पावस पावस दितलो. दितलो आणि तुवें हाती घेतलेल्या आपल्या सर सर कामाचेर कामांचेर आपलो आपलो आशीर्वाद आशीर्वाद घालतलो घालतलो. जायत्या त्या राष्ट्रांक राष्ट्रांक तो ऋण दितलोय. पूण पूण तू तू कोणाकडचे कोणाकडचे ऋण घेवंक ऋण सोडाय. घेवंक नाही नमान मरी कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाची मैये हम पपियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ जेजू
Bagaimana Maria de Vacino Fianca Terunatica Rahataniam Chamurna Chavara Amen. नामांवर पेंबरलेले मी तुझे सांगता स्त्रियांवित तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू Bagaimana Maria de Vacino Fianca Terunatica Rahataniam Chamurna Chavara Amen. त्या दुसऱ्या कणादा मी समर्पण देऊन माग्या आज फायनान्शियल प्रॉब्लेम्स असलेल्या हर एका बोंडापासून फायनान्स उणे जला जीवितांत कामना कामात कष्ट साथ सांभाळ वेळार मुलांना सर्विसा करा फोन तो करून गेल्या इंडेमिनिटी कंपनी दिना म्हणून सांगल्या इतली वर्सां काम केल्ल्या आमकां सॅलरीचा मागटून मेळोंक ना त्या बरें काम ना कामाच्या सोदनेर आसात इंटरव्यू आसा म्हणून सांगला आज इंटरव्यूक वयता आसतना भिये नाका हांव तुजे सवय आसा म्हज्या दुवे म्हज्या पुता म्हणटा जेजू आज कोण पयले फावटी आपले बिझनेस नव्यान करचे आसा सुरवात केल्या इन्व्हेस्टमेंट केला कोणी लोनार आसात रीण घेतला रीण फारीक करूंक शकना बँकाचे इंटरेस्ट भरून करून गेल्यान कोणाक एज्युकेशनाक पैसे नात हायर एज्युकेशन करूंक आसा तांच्याकडे पैसे नात सगळी गरजो जेजू कडेन समर्पण दिवन मागया फायनान्शियल एरिया जेजूच्या नांवान थंयसर आसले हर एक उणेपण हर एक अस्कताय जेजूच्या नांवान पयस सरून दी म्हणून मागया प्रत्येक रितीन जे कोण एग्जामाक तयारी करनासात तांचे पासून दी कामाची एग्जाम भरून आसात फेलियर्स तांच्या लायफान बघून आसात डिप्रेशनात गेल्यात ते जेजूक समर्पण दिवन मागया जेजू तांकां आवड जेजू प्रत्येक रितीन मागया जी कोण आज प्रॉपर्टी सेल करून प्रॉपर्टी सेल जातेना तितल्या ब्रोकर्सांक कित्याक केल्या सेल जातेना ते जेजू कडेन मागया सगळी गरजो समर्पण दिवन याचा उत्तर 5 फावटी आम्ही रिपीट करूया जकारिया Zakaria 12:10 कोण Davidच्या घराण्याचेर आणि जेरुसलेमच्या निवासांचेर हांव दयेस आनी मागण्याचो आत्मो ओतलो. Zakaria जकारिया 12:10 12:10 कोण दाविदाच्या दाविदाच्या घराण्याचेर आणि जेरुसलेमच्या निवासांचेर निवासी हांव दयेस आनी मागण्याचो आत्मो ओतलो. Zakaria Zakaria 12:10 12:10 पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आणि आणि जेरुसलेमच्या निवासांचेर हांव दयेस आनी मागण्याचो आत्मो ओतलो. Zakaria Zakaria 12:10 12:10 दाविदाच्या घराण्याचेर आणि जेरुसलेमच्या निवासांचेर हांव दयेस आनी मागण्याचो आत्मो ओतलो. Zakaria 12:10 पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आणि जेरुसलेमच्या निवासांचेर हांव दयेस आनी मागण्याचो आत्मो ओतलो. Zakaria 12:10 नमान बरे कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू वाचून प्रियंका तेरुनाती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू पुरी देवाचून प्रियंका तेरुनाती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान वरे कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू मरिये देवाचे महिम प्रियंका तेरुनाती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक स्वतः आणि सदा सर्वता आमेन. या कणांत मी समर्पण देऊन मागया कॅन्सर एड्स किडनी प्रॉब्लेम हार्टाचे इश्यूज हार्ट सर्जरी करूंक सांगला लिव्हर प्रॉब्लेम गॅस्ट्रिक प्रॉब्लेम विंगड रितीच्या पिड्यान ओडवळच्या आमच्या भाव भयण्याचो उदास काडया
आस्पत्रीनी मरणाच्या तणीर आसच्या आमच्या भाव भयणी सोडाच कडेन व्हेंटिलेटरार ती आसात. डॉक्टरांनी तांचो होप सांडला पूण आमचो भरवोसो जेसूचेर. त्या जेसू कडेन आमी मागया तांची बिरमत पाव, तांची दया कर, तांची पिडा तूं गुण कर. कॅन्सर म्हळ्यार मरेकार पिडेन ती वळवळतात, ल्हान भुरगीं ती वळवळतात. आज तांचे कडेन कितेंच ना. त्या कॅन्सराक गरज आसचे पयशे नात. तूं जेजू तुज्या दुबळ्यान भुरग्यांचो तूं मोग करताय जेजू. तांचे तुजी दयाळ्याची दिश्ट घाल जेजू. पिडा तांच्या कुडींत ताना पयस जावन दी जेजू. मागया प्रत्येक रितीन आज मायग्रेन, हेडेक, बॅक पेन, विंगड रितीच्या दुखींनी सबाळ जाणां वळवळतात. अर्थरायट्स, थ्रोट इन्फेक्शन, ताप, शेड, पेंकाड दूख, कान दूख, दोळ्यांची दिश्ट उणे जावन येता. सायनस प्रॉब्लेम, अस्थमा, PCOD सगळी जेजू कडेन समर्पण घेवन मागया. डायबिटीस नॉर्मलाक येना. हाय ब्लड प्रेशर आसा. आमचो भाव विरसान म्हणलो भाव ताच्या पासत मागया ह्या घडये. आमचे भाव भयणी सबाळ जण जावं करो आमकां गळीत तसली बेड्डार आसात. कितल्या कितें पातावन ती बेड्डार आसात. तांची साकरी करता तांच्या पासत मागया. जे कोण तांची साकरी करता जेजू तूं तांच्या सांगाता राव. तांकां तूं सावकासाय दी. मागया आमी विगड आश्रमांनी आसच्या आमच्या मालगड्यांपासून उतर प्रायत्नी पावल्या. आमच्या कुटुंबांनी आमची मालगडी आसात ती उतर प्रायन पावल्या. तांची सेवा करून तांची देख करून कोणच ना. तांच्या पासत मागया प्रत्येक रितीन जेजू तूं तांकां सांबाळन व्हर. ह्या तांच्या दिसांनी तूं तांचो आसरो जा. तूं तांचें बोळ जा. तूं तांची गटाय जा जेजू. अनाथाश्रमांत आसच्या सर भुरग्यां पासत मागया. तांकां ते तांच्या जिविताक जे कितें गरज आसा जेजू तुज्या नांवान तांकां फावो जावं दिवन मागया. आनी हे आतां उतर आमी 5 फावटी रिपीट करया. साम 9:18 कित्याक गरजेवंतांक तो सोंसना विसरना. विसरना. दुबळ्या रक्ताचो भरवोसो सदां काळ व्यर्थ जावचो ना. व्यर्थ जावचो ना. साम Psalm 9:18 9:18 कित्याक कित्याक गरजेवंतांक गरजेवंतांक तो सोंसना विसरना. दुबळ्या रक्ताचो भरवोसो सदां काळ व्यर्थ जावचो ना. साम Psalm 9:18 कित्याक कित्याक गरजेवंतांक गरजेवंतांक तो तो सोंसना सोंसना विसरना. दुबळ्या रक्ताचो भरवोसो सदां सदां काळ काळ व्यर्थ व्यर्थ जावचो जावचो ना. ना. साम Psalm 9:18 9:18 कित्याक कित्याक गरजेवंतांक तो सोंसना विसरना. दुबळ्या रक्ताचो भरवोसो सदां काळ व्यर्थ जावचो ना. साम Psalm 9:18 कित्याक कित्याक गरजेवंतांक तो गरजेवंतांक सोंसना सोंसनाक विसरना. दुबळ्या दुबळ्या रक्ताचो भरवोसो सदां भरवोसो काळ सदां व्यर्थ काळ व्यर्थ जावचो ना. जावचो ना. साम नमान 9:18 बरे कृपेन भरले समी तुझे सांगता श्रेया भितर तो सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू. Leti Maria देवाची महिमा तो बियांका तेरुनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले समी तुझे सांगता श्रेया भितर तो सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू. Leti Maria देवाची महिमा तो बियांका तेरुनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले समी तुझे सांगता श्रेया भितर तो सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू. Leti Maria देवाची महिमा बियांका कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आधी तसोच आणि सदा सर्वदा आमेन. त्या खंडांत आमी समर्पण दिवन मागया. विंगड मिनिस्ट्री अप्रुवलाक राखून आसच्या आमच्या सर भाव भयण्या पासत जजमेंटा राखून आसच्या आमच्या भाव भयण्या पासत मागया. कितेंच सुख नासतना तांच्या वयर घाल्ली ते एग्जाम जेजूच्या नांवान पयस दिवन मागया.
सबाज जण हांगासर तांचे सुख नासतना जैला आसात तांच्या पासत मागया, तांच्या सुटके पासत मागया. सबाज जणांनी आपली विजा रिन्यू करूंक दिता आसतना रिन्यू जायनासतना ती हांगासर सोरल्या तांच्या पासत ती मागया. जेजू तूं तांकां वाडता खंय म्हण मागया. कसलीच सूख तांणी करूंक ना जेजू तुका कळीत आसा. तुज्या दुताक धाडून तूं तांकां ह्या कश्टांत हांव निवराय म्हण मागया. मागया जी कोण आज मिनिस्ट्रीच्या एप्रुवलाक कामाच्या एप्रुवलाक राखून आसात, प्रोसिजराक राखून आसात, कितल्या तेंपात हांव थिंगसां पडल्यात तांच्या पासत मागया. तांचे आज ओपन जाता, आज ऑफिसर येवन सायन करता म्हणल्यार बरोबर ती आसात जेजू. काम नासतना ती आसात जेजू. कितल्या तेंपात हांव ती आसात जेजू. तूं तांकां सुटका दी जेजू. मागया प्रत्येक रितीन जी कोण सिव्हिल आयडी इश्यूजांक सांपडल्यात, ऍड्रेस चेंज करूंक जातेना, कश्ट जात्यात, पयशे सारतात, पयशे दिवन केल्यार कितेंच उपकाराक पडना. कोणूच ना जाला जेजू. तूं वाडटा खंय जेजू. तूं बरो गवळी जेजू. तुका कळीत आसा जेजू सत्य कितें म्हणलें. तांकां तूं एक करेक्ट मार्ग तूं दाखय जेजू. तुजें गायडन्स तूं दी जेजू. मागया प्रत्येक रितीन आज जी कोण विंगड रितीच्या प्रॉब्लेम्सांत आसा, कामाडे दोशी आसात, मॅनेजराचे प्रॉब्लेम्स आसात, हायर ऑफिसर्स कस दितात तांच्या पासत मागया. तुका मातसो जागो ताच्या पवित्रामध्ये रक्तान नितळ जावन दिवन मागया. सकरी गरजो आमी सांगाता घाल. हे उतर आमी आतां 5 फावटी रिपीट करया. आयजाया 41:10. Isaiah 41:10. Viena kiti account tuझे सवयसा गबरना kiti account तुझो दी. हांव तुका Haun tuka गटाय गटाय दिता, देता, हांव haun तुका tuka गजर मजत दिता, देता, मुझे जेजू जैते तुका वंदु गजर जुहाता दिता, तुका हांव समर्था. आयजाया Isaiah 41:10. 41:10. Viena kiti account तुझे सवयसा गबरना kiti account तुझो दी. हाun tuka गटाय देता, haun tuka मजत देता, मुझे जैते वंदु तुका समर्था. Isaiah Isaiah 41:10. 41:10. Viena kiti account तुझे सवयसा गबरना kiti account तुझो दी. हाun tuka गटाय देता, haun tuka मजत देता, मुझे जैते वंदु जुहाता तुका समर्था. Isaiah 41:10. Isaiah 41:10. Viena Vienna kaki kiti account account tuझे तुझे सवयसा सवयसा गबरना kaki account गबरना तुझो दी. kiti हांव account तुका तुझो गटाय दी. दिता, हाun tuka हांव गटाय तुका देता, मजत haun दिता, tuka मुझे मजत जैते देता, वंदु जुहाता मुझे तुका जैते वंदु समर्था. जुहाता तुका समर्था. Isaiah Isaiah 41:10. 41:10. Vienna Viena kaki account tuझे kiti account सवयसा तुझे गबरना सवयसा kaki account तुझो गबरना दी. हांव तुका kiti गटाय account तुझो दी. हांव तुका हाun मजत tuka दिता, गटाय मुझे देता, जैते वंदु हाun जुहाता tuka मजत देता, समर्था. मुझे जैते वंदु जुहाता तुका समर्था. नमान मरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगत असते आम्ही तर तू सदे आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. देवाच्या महिमा पिया खाते Kita करता करता आमच्या नेमच्या मरणाच्या वेळी अमरनाच्या आमेन. वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगत असते आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फळ जेजूचे जेजू. Bagaimana Maria dewaच्या Tumuri महिमा Deva पिया खाते Chanukya आमच्या करता मरणाच्या नेमच्या वेळी अमरनाच्या आमेन. वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगत असते आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फळ जेजूचे जेजू. Bagaimana Maria Ganmuri dewaच्या Deva महिमा पिया Chanukya खाते करता नेमच्या आमच्या अमरनाच्या मरणाच्या वेळार वेळी आमेन. आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आधी तसा साधीन तुम्ही स्वतः आणि सदा सदा सर्वदा सर्वता आमेन. आमेन. त्या कणाचेर आम्ही प्रत्येक रितीन आमच्या पापासाहेबाच्या विचून जात्यास सत्य त्या प्रोसिजरापासून मागणे पवित्र ज्ञान भरलेलो जाणवायेन भरलेलो जेजूचे मिसाव खरेपणी सोडून वर्सो एक पापा आमका जेजू लाभून देऊन दिवन मागया आमच्या पवित्र सभेपासून सर या सकाळपासून धर्म भयण्यापासून सेमिनरी तसच्या हरी एका भाव भयण्यापासून तांच्या मिसा वावरान तांकां जैत लाभून दिवन मागया कसलेच ताणलें तांणी संपडनाशें जेजूचे मिसाव अखेर पर्यंत तांणी
कोणता आख्वाशे तांकां जेजू राखोन उरून चणवायती उंदी पवित्रत्म्यान भरून दिली मागणी मागया जे कोण आज ऑर्डिनेशन फादर नेल्सन लोगो बसत मागया प्रत्येक रीती आज त्यांचे ऑर्डिनेशन ती सेलिब्रेट करत असताना मुखारी तांचे मिसा सुफळ जावन दी जे कितें तांणी जेजू पासत चिंतलां ते हर एक तांच्या जिवितांत जारी जावन दी म्हणून मागया जी कोण आज बर्थडे एनिवर्सरी सेलिब्रेट करतात तांचे पासून प्रत्येक रितीन जेजू तांकां आशिर्वादांनी भरून दी तांचे फुडारांत मुखार सून वता आसतना तांकां जेजू सारकी वाट दाखोवन दिवन दी तांचे काजारी जिवीत सुफळ जावन दी आज जी कोण भुरग्याच्या देण्या पासत मागतात तांचे पासून ती मागया प्रत्येक रितीन त्या घडये जी कोण नीट एक्झाम बरयतात तांचे पासून मागया प्रत्येक रितीन ह्या लायनी रस्त्या हर एक अबावंडांच्यो गरजो युट्यूबार वॉच करच्या हर एकल्यां पासून लायनी रस्त्या हर एकल्यांच्यो गरजो जेजू समर्पण दिल्या ल्हान गरजो जेजू कळीत आसात आनी आमच्या जिवितांत जे कितें अदीक गरज आसा ते जेजू खरेपणी आमकां लाभयता म्हणल्यार आमी भरवोसन हे आतां उतर आमी रिपीट करया मिका 7 Mika 7:7. Mika 7:7 पुन्हा सुरेशप्रची वाट पळोवन रावतलो जी सोडवतल्या देवाची परवसतो म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो मिका Mika 7:7 7:7 पुन्हा सुरेशप्रची वाट पळोवन रावतलो जी सोडवतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो मिका 7:7 पुन्हा सुरेशप्रची वाट पळोवन रावतलो सोडवतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो मिका 7:7 पुन्हा सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो जी सोडून घेतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो मिका 7:7 पुन्हा सुरेशपराची वाट पळोवन रावतलो जी सोडून घेतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो नमान मरी कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ जेजू भगवती मरिये देवाच्या नोकऱ्यां खातीर नातिकारता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ जेजू भगवती मरिये देवाच्या नोकऱ्यां खातीर नातिकारता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ जेजू नोकऱ्यां खातीर नातिकारता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक आदीन श्रोतांनी सदा सर्वदा आमेन हालेलुया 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 तुझ्या पाय हालेलुया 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 भुरग्यांच्यो गरजो तूं जाणा आसाय तुका सोगला तांकां कितें तांच्या जिवितांत चड गरजेचें तें तूं तांकां फावो कर जेजू हर एक तुझ्या पांयां तळा समर्पितां जेजू हेनरी फर्नांडीस जॉयसन टी रॉबर्ट टीना मेलविन शेरिल सोनाल तेरेसा आरुण वास तांचे सर गरजो पेरिल हिल्डा आयफोन स्वभाव जसिंता जसिंता हेनरी जिशन जनिशा जेम्स सिंड्रेला जूलियट स्टेफानी जेसन मार्गरेट क्रिस्टन मिलबॉर्न हेनरी नॅन्सी लोबो प्रिया अनिल एंजेलो शारोन सिरिल जेसी स्टीफन फर्नांडिस आणि कुटुंब विक्टर विटा टीना डिसोजा तेरेसा काश्मीरी लॅन्सी निर्मला निभॉन सर भुरग्याच्या पायांतळा समर्पण दिता मोरये माये आमचे पासून विनंती कर आणि तुझ्या पुटाकडे मागून ते गरजेचे लाड माये नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू देवाच्या नोकऱ्यां खातीर नातिकारता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक आदीन श्रोतांनी सदा सर्वदा आमेन बापाचे
पुताचे बापाचे आणि पुत्राचे पवित्र आणि पवित्र आत्म्याचे आत्म्याचे नावे. नावे. आमेन. आमेन. आमची पिटिशन क्राइस्ट किंग पिटिशनात प्रत्येक रीतीनं मी पिटिशन गल्यात हो महिनो मे महिनो तेच असं महिनो प्रत्येक रीतीन ते तुम्ही पळयात आणि तुमच्या टाइमा प्रकार 1, 2, 3 या 5 कितले तुमका तेच करूंक जातात ते करात. सकडी गरजू सांगाता घालणं मागया सांगाता म्हणून आम्ही मागया जेजूच्या राजांत वावर करया. समेस्तांक देव बरो दीस आशीर्वादान भरलेलो मागता.